म्हाका 80 वर्सां जालीं. तेन्ना आमची भुरगेपणां कितें आशिल्लें, आमकां न्ही एंटरटेनमेंट कांय नाशिल्लो. ताशिल्लें एक गार्डन. आमचो बापूय आमकां असो आयताराचो बी घेवन ते गार्डना वतालो. ती आमी तें खेळप त्या गार्डनाक. आनी मागीर कितें जालें, हळू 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 हांव जसो जाणटो जातकीर आमचो एक ग्रूप आशिल्लो सिनियर सिटीजन ग्रूप म्हणून. तातूंत आमी 12 काय 13 मेंबर आशिल्ले. सो तातूंत आमगेलो नेवरेकार पळय म्हणटा तो सामको भयंकर नॉलेजेबल, आमकां गायड करपी. आनी ताका याद उरली ती सामकी फस्ट. कोणालो बर्थडे केन्ना, कोणाली डेट कितली तें सगळें ताका खबर आसतालें. ते प्रमाणे आमी गार्डनाक तो बर्थडे सेलेब्रेट करताले. सेलेब्रेट करतना ताका कोण कोण बुके हाडून दिवप प्रत्येकान. मागीर च्या पाणी जातालें. तातूंत आमगेले खूब सिनियर सिटीजन जे तुळशीदास बाब मळकणीकार, दामोदर देसाय अशे आनीक नेवरेकार बाब जाणटो म्हणजे तो, अशें आमगेलो ग्रूप आशिल्लो. तेन्ना म्हगेली एक विनंती गव्हर्मेंटाक की मुन्सिपाल्टीन तें गार्डन अशेंच दवरचें आनी तें मेनटेन करचें. कारण आतां भुरग्यांक ती गार्डनां म्हणटी ना जाल्यार कांय कळचें ना. तेन्ना म्हाका दिसता हें गार्डन अशेंच दवरून ताजो मेंटेनन्स सरकारान करचो ही एक मोठी याद.